दिनेश बाब फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन तुमी उलयताले की हिंगा फूट ब्रिज जाय वॉकिंग ब्रिज जाय ऑलरेडी म्हाका आसा गव्हर्मेंटान टेंडर केला सँक्शन केलेलो आसा कशें पळयता पळय पयलू म्हणजे जेन्ना आमी हांव निवडून येयलो तेज्या पयलू पासून हांगा फूट ब्रिज जावं पेडेस्ट्रियन क्रॉसींग करपाक लागून खूब प्रॉब्लेम जाताली आनी खूब जाणांनी जेन्ना आमी प्रचार वचून गेलो खूब जाण आमकां सांगताले आनी तेन्ना आमी डिसायड केले की हांगा कशे भशेन आमकां फूट ब्रिज हो पेडेस्ट्रियन ब्रिज हो जावपाक जाय म्हणून आनी गेले ती 2 वर्सां सुमार ऑलमोस्ट आमी असेंब्ली सेशनान परत फॉलो अप करून परत डिमांड घातलो की हांगा म्हणजे फुलांच्या खुर्चा कडेन आनी तूं पळयता आसतलो IPSP आसा तशेंच फूड अँड ड्रग्स आसा बाकीचे इन्स्टिट्यूट्स आसा आमच्यो ओल्ड बामोली विलेज आसा सो हें सगळें इंटरकनेक्टेड हांगा जाता आनी हेकाच लागून खंय ना खंय आमकां फूट ओवर ब्रिज सगळे जे पेशंटर आसा क्रॉसींग करपाक मेळचो तूं पळयता आसतलो गाडयो कितले फांसयतात आनी एक्सिडेंट हांगा कितलेशे जाल्ले आसा ऑलरेडी आनी तेकाच लागून हो जो डिमांड आमी घातलो तो आयज वॉक ऑर्डर मेळोन तेंचे आतां काम मिन्स लेटर ऑफ एक्सपेक्टन्सूय तेंकां गावल्लें आसा आनी हें काम जें आसा तें बेगानूच चालू जातलें हांव ऑलरेडी कॉन्ट्रेक्टरा कडेन उलयल्लो आसा तेणें सांगलां आपूण बेगांच्या बेगान तो कितें पळयलो ऑलरेडी तेणें सायड विजीट येवन केल्ली आसा बाकीचें कितें आसा तें करून आपूण तें काम जें आसा तें सुरवात करतलो आनी विथीन नॅक्स्ट 6 मंथ्स म्हटलां तेणें की हें जो हांगा फूट ओवर ब्रिज आसा हो कंप्लीट जातलो आनी लोकांक म्हणल्यार हांगाले जे लोक आसा जे गोंयभरांतले लोक हांगा येता जे भावीक हांगा येता तेंकां एक बरे पैकी म्हटल्यार जेन्ना बसीन बसून देंवता तेंकां क्रॉस करपाक लागून रिस्क फॅक्टर आशिल्लो आनी हो एक वन ऑफ अ कायंड फूट ओवर ब्रिज जातलो वीथ लिफ्ट आनी एक्सिलेटर म्हणल्यार असलो फूट ओवर ब्रिज जो आसा तो आख्या गोंयभरांत खंयच ना हो पयल्यांदा आमच्या सानद्रे मतदारसंघान बामोय हांगा जाता स 6 म्हयन्यांनी कंप्लीट जातलो बट एज पर तेंकां हें आसा की 6 म्हयन्या भितर तेंकां कंप्लीट करपाक आसा आनी 6 म्हयन्या तेणें सांगलां की आपूण टार्गेट बेज हें कंप्लीट करून आपूण घेतलो म्हणून ऑलरेडी हांवें कॉन्ट्रेक्टरा कडेन उलयलां की बेगीन तुमी चालू करचो आतां कित्याक तूं पयला आसतलो कितल्यो एक्सिडेंट्स केसीस वाडटा आनी हो जो आसा हो एरिया जी आसा ती खूब डेन्सली पॉप्युलेटेड म्हणूंक शकता आनी डेन्सली म्हटल्यार गाडयांचो जो फ्लो आसा तो खूब खुबूच आसता सो तेका लागून हें आमकां जावपाक जाय आनी हें प्रायोरिटीचेर आमी घेतलेलें आनी म्हाका खूब बरें दिसता कारण जेन्ना आमचे लोकांनी कितलेशे लोक आमकां रिक्वेस्ट करताले सांगताले आनी ते आमी एक प्रायोरिटी बेजार आमी काम घेतलेलें हातीन तें आयज ऑलमोस्ट कंप्लिशन म्हटल्यार 1-2 म्हयन्या भितर तें जातलें कंप्लीट आनी खंय ना खंय लोकांक हेजो लाभ मेळटलो मेंटेनन्स मागीर कशें आसतलें हांव वूड यू सी दॅट बाबा आयज काल कितें करता तें मेंटेनन्स वेरी ऑलरेडी त्याच हितून मेंटेनन्स इन्क्लूड केल्लें आसा पूण तेज्या फुडें जेन्ना आसा तेन्ना परत मेंटेनन्स रिन्युअल करचें पडटलें हें मेंटेनन्स घेवचेंच पडटा कारण मेंटेनन्स नासल्या शिवाय खंयचें आतां कितें बांदलें ना जाल्यार मेंटेनन्स ना जाल्यार तें उरना सो मेंटेनन्स हें ऑलरेडी सद्याक तरी आसा म्हणल्यार स्टार्टींग तेंकां फेजान ते मेंटेनन्स मेळटलें बट मागीर फुडें आमकां मेंटेनन्स कितें आसा तें रिन्यू करचें पडटलें टोटल कॉस्ट कितलो आसा टोटल ऑलमोस्ट 6 करोड प्लस आसा आनी हो आतां मेन कितें आसा एक्सिलेटर आनी लिफ्ट आसा म्हटल्यार तुमी पयला आसतलो मिरामार हांगा लिफ्ट नासली एक्सिलेटरूय नासले लोक वचपाक भेजारताले हांगा कितें आसा तुका लिफ्ट सिस्टम आसा एक्सिलेटरूय आसतलो सो लोक वचपाक तरी भेजारचे ना म्हाका हें तर दिसता खात्री कित्याक मेन प्रॉब्लम जाता कित्याक आतां तुमी पळयता आसतले हांगा कितलेशे क्रॉस करता हांगा नर्सींग कॉलेजीचे भुरगे कितलेशे आसता ते क्रॉसींग करता मिलिट्रीचे कितलेशे जाण आसा तेय क्रॉसींग करता डायरेक्ट क्रॉसींग करता हांगा कितलेशे भावीक ऑल ओवर गोंयचे येता फुलांच्या खुर्सा कडेन ते क्रॉसींग करता ओल्ड बामोलीमचे हांगा बस स्टॉप आसा बस स्टॉपा कडल्यान क्रॉसींग करून तेंकां वयचें पडटा ते सायडीन ओल्ड बामोली विलेज आसा हांगा सिकेल्लो रोड जो आसा थंय IPSP आसा कितलेशे पेशंट येता तेंची फॅमिली येता स्टाफ येता तशेंच बामोलीम हांगा लोकल्स आसा ते सायडीन मोल्या भाटाचे जे लोकल्स आसा तेंकांय क्रॉस करून वयचें पडटा सकयल देंवतना सो प्रत्येक कडेन आमकां खंय ना खंय हांगा हो जो फूट ओवर ब्रिज आसा तेजो लाभ हो मेळटलो तर आतां तेजे प्रोविजन म्हणत जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी तेका हें पावो जावो पडटलो तर तेजें प्रोविजन कितें आसा एका सेपरेट ट्रान्सफॉर्मर ऑब्वियसली तेका प्रोविजन आसा आनी पावर सप्लाय जाय कित्याक तेका हें आसा आनी बॅकअपूय आसपाक पडटलो सो हें सगळें इन्क्लूड केल्लें आसा तितून आनी प्रोविजन नासले आतां तुमी पळयता आसतले ह्यो स्ट्रीट लायट आसा हेका सेपरेट ट्रान्सफॉर्मर आसा आनी ह्यो स्ट्रीट लायट हांगा नासल्यो तेंय हांव सांगता जेन्ना हांवें टेक ओवर केलें तेन्ना ह्यो स्ट्रीट लायटीचो प्रपोजल घातलो आनी ह्यो एन्टायर स्ट्रॅच म्हटल्यार तुमी स्टार्टींग फ्रॉम बांबोलीम त्यो आमच्या आगासायम पर्यंत ह्यो स्ट्रीट लायट आतां पडल्या प्रत्येक कडेन म्हटल्यार ही स्ट्रीट लायट कित्याक लावन हांगा अशें म्हणटालें की हांगा स्ट्रीट लायटीची गरज ना हायवेचे हें आसलें स्ट्रीट लायटीची गरज ना तेंकां पटोवन दिलें की हांगा स्ट्रीट लायटीची गरज ना कितली पॉप्युलेशन आसा कितलें ट्रॅफीक फ्लो जाता तें दाखोवन दिलें आनी तेन्ना खंय ना खंय बांबोळेच्या आगासायम पर्यंत एन्टायर स्ट्रॅचाक आमकां स्ट्रीट लायट मेळिल्ली आसा आनी आतां आमी आनी एक प्रपोजल घातला तो म्हणजे सर्वीस रोडाक
सर्वीस रोड आता सायडीचो तुमी पळयता आसतलो थोडे कडेन स्ट्रीट लायटी ना सो एन्टायर सर्वीस रोड बोथ द सायड ते सायडीच्यान हे दोनी सायडीच्यान आमी सर्वीस रोडाक स्ट्रीट लायटीचो प्रपोजल घातला आनी तोय बेगांच्या बेगीन पास जावंक जाय. आतां एक हिंगा एक प्रॉब्लम जाला आतां तूं म्हणटा पळय आतां हो फूट ब्रीज येयलो तो एक तुका क्रॉसिंगाचो प्रॉब्लम जाता. दुसरो प्रॉब्लम जालो हो सर्वीस रोडाचो. सर्वीस रोडाचे तेणी थिंगा पळय सिद्धोणा ती पळय एक हें आसलेली वचपाक रोड आसलेलो फुडें तो तेणी बंद केला आनी सगल्यो गाडयो आतां हे सायडल्यान येता आनी सारके स्पिडीन येता. सो तो एक डेंजर जालेलो आसा तो तुमी कशें कितें पळयता? पळय कशें आसा हो जो सर्वीस रोड आसा हो वेगुलर ओवरब्रीज घालपाचो मात तो वेगुलर ओवरब्रीज एज पर हायवेचे नॉर्म्स आसा ते घेवपाक शकना म्हूण तेंच्यान सांगले. तेजे नंतर फुट ओवरब्रीज जो आसा तो हे केलो आनी हो जो सर्वीस रोड आसा हो पयलूच तेंच्यानी डिजायन केल्लो की दोनी सायडीच्यान म्हणल्यार वन वे न्हू बोथ द सायड टू वे आसा फ्लो जावपाक लागून हो सर्वीस रोड केल्लो. सो त्या सर्वीस रोडाचे जेन्ना जे काम कंप्लीट जालें कित्याक कितें आसलें काम कंप्लीट जावंक नासलें थोडे कडेन एरिया जी आसा ती एरिया एक्सटेंशन जावंक नासली बारीक रोड आसलो. सो आतां ते दोनी सायडीच्यान एक्सटेंड जाल्ले आसा ताका लागून हो तेंच्यानी क्लोजर केल्लो आसा आनी फूल दोनी सायडीच्यान येवपाक वचपाक हो रोड ओपन केल्लो आसा. हे सायडीनूय सेम जाता दुसरे सायडी म्हणल्यार दुसरी गोमेगाव कॉलनी आसा ते सायडीच्यान आनी हे सायडीच्यान म्हणल्यार फुलांचो खुर्ची आसा दोनी सायडीच्यान बोथ द वे म्हणल्यार टू वे केल्लो. पूण विरेश बाब तूं पळयत जाल्यार सर्वीस रोड तो इतले फास्ट गाडयो वचपाच्यो ना कितें आसा आतां गाडयांक स्पीड लिमीट बोर्ड मारलेलो आसा हांवें प्रत्यक्ष फुडल्यानूच दिसती पडटा खूब कडेन आतां स्पीड लिमीट तुमी बोर्ड मारला मात हें लोकांनी मातशें चिंतपाक जाय. हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता वेहिकुलर कोण ट्रॅफीक फ्लो करता तेंचेर रिक्वेस्ट करता की सर्वीस रोडार जेन्ना बोर्ड मारला स्पीड लिमीट जो आसा 40 आसा 50 आसा वॉट एवर स्पीड लिमीट जी मारल्या ती स्पीड लिमीट फॉलो करून चलोवच्यो गाडयो कारण खुबसो फ्लो जाता आनी खंय ना खंय आमकां एज अ वेहिकुलर कोणी आसा तेन्ना आमी चिंतपाक जाय की कशें आमी मेनटेन करतलो जो ट्रॅफीक मॅनेजमेंट आसा हें आमी प्रत्यक्षांत प्रत्येक जाणांक मेनटेन करपाक जाय. अशें न्हू की ट्रॅफीक सेलाचे येतले जावं पुलीस येतले जावं आनी कोण येतले अशें न्हू प्रत्येक जाणांनी आपणान जावन स्वता चिंतपाक जाय की कशें आमी ट्रॅफीक फ्लो हो सारको मेनटेन. कित्याक जाणा तूं फाल्यां हो सर्वीस रोड बऱ्या खातीर केला तो डेंजर ट्रॅप डेंजर रोड जावंक उपकारना न्हू बिकॉज सारको फुरसाद तेंको नासा तो. हय पळय कशें आसा आतां फाल्यां समज अशें जाता कित्याक कितें जाल्लें आसा की एज पर तेंच्यांनी जेन्ना नॅशनलायज आमचे हायवेज अथॉरिटीज जे आसा तेंच्यांनी एक तेंच्यांनी एक सर्वे केल्लो आनी तेंच्यांनी एक्सिडेंट ऑडिट रिपोर्ट काडलेलो एक्सिडेंट कितलो जाला तितलो तेंचो ऑडिट केला. आतां त्या ऑडिटान खुबशे हॉटस्पॉट्स येयले आनी त्या हॉटस्पॉटान खंय ना खंय एक्सिडेंट कितले जाल्या ते दाखयला खंयच्याच लोकेशनार एक्सिडेंट जाल्या ते दाखयला आनी ते करून तेंच्यानी खंय ना खंय असले जे क्लोजर आसा आनी कितें आसा ते केल्ले आसा. आतां हितून कशें आसा हितून आमी प्रत्येक म्हटल्यार कोण वेहिकुलर गाडयो चलयता बायक चलयता तेंच्यानी चिंतपाक जाय की आमी कशें वयतले आमी कसो सिस्टम पाळटले आनी कशें आमी मेनटेन करू स्लो वयतले स्पीड जंय जाय थंय स्पीड मारपाक शकता 80 आसा 80 60 आसा 60 50 आसा 50 40 आसा 40 वॉट एवर स्पीड आसा ती लिमीट घेवन कशें वयतले हे प्रत्येक जाणांक. आतां एक्सिडेंट तुमी खबर आसा एक्सिडेंट हो जातलो म्हणून कोण सांगून येता एक्सिडेंट केन्नाय जावपाक शकता पण आमी जाता इतलो हें करता कित्याक आतां तुमी पळयला आसतलो फुडें पासून पळयला जो रोड आसा तो सकयल आसलो तो आतां सायडीच्यान वाडयला म्हणजे टँकी कडेन जी PWD वॉटर टँक आसा ते सायडीच्यान तो रोड वाडयला पयलू तो रोड सामको नॅरो आसलो आतां तो वाडोवन त्या दोनी सायडीच्यान वेहिकुलर स्लो जावपाक जाय म्हणून तो केला आनी ताका लागून पासून खूब डिले जाल्लो खूब टायमाक अशें जातालें की ते जायनासले बट आतां ते कंप्लीट जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता प्रत्येक जाणान आपणान चिंतपाक जाय. आतां फाल्यां समज लोकांक दिसता की आमकां एकूच वन वे जाय फाल्यां आमी वन वे करूं शकता डिमांड घालून पूण कितें आसा दोनी सायडीच्यान फाल्यां हें मुवमेंट जावपाक मेळची ना आमकां ऑल द वे फ्रॉम द अदर सायड येवचो पडटा. मिस्टर बोरकर आतां एज अ सेफ्टी मेजर पर्टिक्युलरली हे पळय हिंगा ह्या फुरसावड ह्या फुरसावड पळयता कितलो फास्ट हें वयता तुमकां दिसना हिंगा दोनी सायडान स्पीड ब्रेकर इम्पॉर्टंट म्हणून सारकें आतां सद्याक तरी जेन्ना दोनूय टू वे जालो. हय आतां आमी रिसंटली एक सायन इन्स्पेक्शन केल्लें आसा अलॉंग वीथ ट्रॅफीक सेल अलॉंग वीथ PWD हायवेचे जे इंजिनियर्स आसा तेंच्या वांगडा घेवन सायड इन्स्पेक्शन केलां आनी तेंच्यानी सगळो हो स्ट्रेस आमचो सर्वीस रोडाचो स्ट्रेस पळयल्लो आसा खंय खंय स्पीड ब्रेकर जाय खंय खंय आनी एक्स्ट्रा सायनबोर्ड्स जाय खंय सायनबोर्ड सारके पडोंक ना हो एन्टायर केल्लो आसा आनी ताका तो आतां तेंच्या कॉन्ट्रॅक्टराकूय आमी घेवन केल्लो मिन्स ऑलरेडी तेजो DLP पिरियडा अंडर आसा सो तेज्या अंडरूय केल्लो आसा सो खंय खंय जाय थंय तेंच्यानी इम्प्लिमेंट करता म्हणून सांगला आनी तें म्हाका दिसता बेगांचे बीन आमी कंटिन्युअस फॉलोअप करता ती बेगांच्या बेगीन आमकां खंय सांगा आनी दुसरे गोमेगाव कॉलनी आसा ते सायडीनूय तेंच्यांनी डिमांड केला की थंय तेंकां जाय म्हणून स्पीड ब्रेकर जाय म्हणून तेंच्यांनी ऑलरेडी पंचायतीन रेजोल्युशनूय पास केला कित्याक स्पीड ब्रेकर घालपाचो जो हें आसा तो कलेक्टराचे थ्रू येता आनी तो प्रोसेस आसा तो सुरवात जातलो.
तर तुम्ही आता एक जी एम सी कॉडान एक हे केलेले इन्स्पेक्शन केलेले रिगार्डिंग ते पय बाहेर ट्रॅफिक कंजेशन जाता पण ते हुंय पावला सध्या पय कशें आसा ट्रॅफिक कंजेशनाचो जो रिपोर्ट आसा तो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान सांगला की एस पी करतलो आनी तो एन्टायर जो सिस्टम आसा कसो ट्रॅफिक मॅनेजमेंट करपाक दिसता तो सिस्टम घेवन आमी तेजे परत एकदां जॉयंटली मिटींग घेतले कारण आमकां जाय की तो फ्लो जो आसा तो सारको सिस्टमॅटिकली जाल्लो आयज तुमी पळयता आसतलो तो टोटल मॅस जाला आतां हें कोणान केलां हें तुमी सांगपाचें तुमकां खबर आसा कोणान केलां आनी कितें केलां पण म्हाका तरी दिसता की तो मॅस जाला आनी त्या मॅसाक लागून खंय ना खंय सगळ्यांक ट्रॅफीक थंय ब्लॉक जाता आमी इन्स्पेक्शन करून नॅक्स्ट डे पासून थंय ब्लॉक जाल्लें म्हाका इन्फॉर्मेशन येयलां त्या प्रमाणे हांवें परत ट्रॅफीक पुलिसांक सांगलें आनी अशें तो ट्रॅफीक आसा तो सोडून घेतलो पण खंय ना खंय आमकां म्हाका दिसता की पी डब्ल्यू डीन तर रीज डिजायनींग करपाची गरज आसा आनी ती गरज हांव एस पी कडेन एस पी नॉर्था कडेन उलयतलो की ट्रॅफीक जाला तो एस पी जो आसा तेजे कडेन उलयतलो की कशें आमी हेजे चेंजीस करूंक शकता आनी कशें आमी ट्रॅफीक जो फ्लो आसा तो बरो पेटी व्हरपाक शकता.